Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. प्रॉस्टिट्युशनच्या केसीच्या बाबतींतूय आमचे पुलीस डिपार्टमेंट अरेस्ट करीत आसा आनी आमी त्या खातीर सांगलां, आमी खंयच्याच बाबतींत ना ड्रग्स ना प्रॉस्टिट्युशन टॉलरेट करचे ना आमचे पुलीस डिपार्टमेंट. आनी अशा पद्दतीची डान्स बार किंवा प्रॉस्टिट्युशन चलोवपी जर आमकां मेळत जाल्यार सीज करतले आनी एकदां बंद जायत जाल्यार तेची परत 6 म्हयने ओपन जावची ना. परत सांगता हांव, म्हणजे खंयच्याय ट्युरिस्टाक व्हरून जर एखाद्या डान्स बार म्हणून जर ताका लुटलो म्हणून आमकां कळत जाल्यार पर्टिक्युलरली तांची सगळीं लायसनां जी आसा पळय न्ही ही सीज करतले. आनी आमकां ऑलरेडी म्हळ्यार डिपार्टमेंटा कडेन एक्सायज लायसन आसतलें, बाकी ट्युरिजमचें परमिशन आसतलें, सगळीं लायसनां बंद करतले. ताका आपलो धंदो 6 म्हयन्यांक बंद करून उडोवचो पडटलो. त्या खातीर जे जे आपली रेस्टॉरंट बार्स हे कितें जे चलयता तांच्यांनी हे जे कोण थंयसर भोंवतात पळय न्ही, एजंट बिजंट कोण थंय दलाल जे भोंवता ट्युरिस्टांक हाडून लुटपाचो जो प्रकार करता, चुकून सुद्दां जरी आमकां कळ्ळें अमक्या रेस्टॉरंटान जाता आनी ट्युरिस्टाक व्हेल्लो सुद्दां म्हणून ट्युरिस्टान जर कंप्लेन दिली जाल्यार त्या हेका सोदपाचो सोडून दी, कोणी व्हेल्लो ताका, ताजें रेस्टॉरंट बंद जातलें ह्या बाबतींत. कारण तेणी त्या रेस्टॉरंटान जर पर्टिक्युलरली ताका व्हेलो आसत जाल्यार तो तेज्या बरोबर आसा हें गृहीत धरलें वयतलें. कळंगुटेचो आमदार मायकल लोबो म्हणटा बेकायदेशीर गजालींचेर कारवाई जायच. Last evening they were all sealed, 11 were sealed, and it's a very good action from the government, also from the Honorable High Court. And I feel that any illegalities like this, Panchayat should immediately take cognizance and see if the particular establishment has a license. सद्या कारवायेचेर खुश आहा, पूण म्हाका दिसता हे फुडें व्हरपाची गरज आहा. आनी दुसरे खंय अशे इलिगल एक्टिविटीज जर चलता जाल्यार थिंगाय बंद करपाक हे सेम रूल बूक एप्लाय करपाक जाता. सरपंच जोजफ सिक्वेरा म्हणटा पयलीं सावनच बेकायदेशीर गजाली थांबोवंक पंचायतीचो यत्न. सो जे कितें आयज जालां न्हू तें आमी खोश आसा. कित्याक पळय हेजेर तूं पळयतलो जाल्यार हायकोर्टाची ऑर्डरीचेर पंचायताक खंयसरूच ब्लेम करूंक ना कोणें. कित्याक आमी आमचें काम केलेलें आनी लोकांक आमी सांगलेलें आसा. आमी आमच्या प्रोविजनान डान्स बार म्हणटा तें ना, डिस्को म्हणटा तें ना, आमी परमिशनां केन्नाच घेवंक दिवंक ना कोणाक. हें जावंक जाय आसलें तें आयज जालें. कोण म्हणटा कोणी सांगलें म्हूण गेलें तशें कांय ना. कळंगूटची घाण ही साफ जावंकूच जाय आनी ती साफ जाता ती आमकां दिसता. हेज्या फुडें बरे निर्णय येतले पूर्णपणे खात्री आसा आमकां की ही घाण साफ करपाक इवन ऑनरेबल हायकोर्ट ऑर्डर दितलो पळय ती सगळी ताकाय खबर आसा की ही घाण आयज ना फाल्यां साफ जावंकूच जाय. प्रुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार.